टायमार तुका कितें तुवें मध्यात म्हटलें पळय आपणा जो मगो पक्षांतलो गेला ताका आपल्याचो आशिर्वाद ना जो पळय आशिर्वाद अशें नासता. कितें तें आशिर्वाद हो आमच्या संस्कृतीत आसता. आमच्या संस्कृतीत जो ज्येष्ठ मनीस आसता पळय तो सदांच जो ल्हान भुरगो आसता ल्हान मनीस आसता तो जेन्ना नमस्कार करता आमची सिस्टमूच अशी आसा की आमच्या हातून सांगता की तुमी नमस्कार करपा जाय जाणटो मनीस मेळ्ळ्या ताका हो आशिर्वाद दिवप ताका बरें हें चिंतप आसता. आतां पक्षांत जेन्ना चेंज जाता पक्ष जेन्ना चेंज जाता ताच्या फाटल्यान आमी रावूंक शकना. आमी एका पक्षांत वाडिल्ले मनीस. आज हांव 84 म्हाका प्रताप असो बाप प्रतापान म्हाका 84 मगो पक्षांत हाडलो आनी आजून हांव मगो पक्षांतूच आसा. सो जो पर्यंत मगो पक्ष गोंयांत आसा तो पर्यंत सुदीन मगो पक्षांत आसतलो. आनी अशे मगो पक्षांत कोणी येवन दुसऱ्या पक्षांत गेले त्याच्या बरोबर हांव रावूंक शकना. पूण स्पश्टपणे भाटीकारान जेन्ना तुमचो आशिर्वाद केला तो आशिर्वाद तुका आहा तेका आहा जाल्यार आशिर्वाद हो परत सांगता जो मनीस नमस्कार करता ल्हान भुरगो एजा प्रमाणे ताका हो आशिर्वाद दिवचोच पडटा. आमची संस्कृतीच ती आसा. पॉलिटिक्सान ताका ती आशिर्वाद आहा ताका पॉलिटिक्स म्हणना त्या पॉलिटिक्सांत ते वेगळे तरेन घेवपाचें. हें जें आशिर्वादाचें प्रकरण आसा आमच्या समाजांत तें प्रत्येका आशिर्वाद दिवचो पडटा. तो तुजो दुश्मन जाल्यार सुद्दां तो आशिर्वाद दिवचो पडटा. तुजो स्टेटमेंट कितें तर हो खंयच्यान पॉयंट आवट करता भाटीकाराक जो आशिर्वाद म्हणटा पळय तो पक्षान आसून गेलो सोडून गेलो. हांवें स्टेटमेंट तसो कांय दिवना. हांवें इतलेंच म्हटलां जे मनीस पक्ष सोडून गेल्या तांचे विशीं हांव कांय उलयना. तांचे विशीं म्हाका उलोवपाची गरज ना. हांव इतलेंच सांगता की आमी फोंडेचें युतीचें आमचें राजकारण आसा आनी युतीच्या राजकारणांत सगळो मतदारसंघात 4य फोंडेचे मतदारसंघ येता आनी ह्या मतदारसंघात कोणूच आमचे वयर तकली काडूंक शकना. आशिर्वाद स्टेटमेंट रिफर्ड कोणाक कोत्ता कोणाक तुमी आशिर्वाद उलोवंकूच ना. आशिर्वाद हो फक्त पक्षांतल्या मनशांकूच आसता. पक्ष भायल्या मनशांक ना. सो कोण सोडून गेला म्हणजे भाटीकाराक आशिर्वाद हांव तशें म्हणना. आमच्या 2 तरेचे हे आसा. हांवें तुका पयलीं आमच्या संस्कृतींत जो ल्हान मनीस नमस्कार करता ताका आमी आशिर्वाद दिता. ओके. पयर एक मिटींग जाली तुमची. मिटींगेक जो एक ती एक मिसीस लेडी दिसती पळय त्याच्या बरोबर भोंवता. खूब जाण भोंवता. तशें भोंवले म्हणून तातूंत कांय चेंजीस जावना. म्हणून हांवें म्हणलां युतीचें राजकारण हें सर्वश्रेश्ठ राजकारण आसा. युती जेन्ना आसता आतां पयर शिवसेना भारतीय जनता पक्ष युती केली. शिवसेना शिंदे गट कितले सीट आयले हांवें सांगपाची गरज ना. पूण हें कितें तातूंत आनी अजीत पवार आयलो त्याची युती जाली. कितले सीट आयले. पूण युतीचें राजकारण हें अशें आसा 16 मतदारसंघात गोंयांत की कोणूच दुसरो पक्ष तकली वयर काडूंक शकना. युतीचें राजकारण बरें आसा पूण हें राजकारण कसलें की भोंवता तेज्या बरोबर मिटींगेक तुज्या बरोबर हें कसलें राजकारण. ताका विचार तुवें सांगपाक तुमच्या एका मिटींगेक म्हाका आशिल्लें गरज ना. म्हणजे आमचे कडेन आमकां सोडून गेली ती गेली. ना पूण मिटींगेक तुमची आशिल्ली न्हू पळय तुमी ते आयले मिटींग जाल्यार ते ताजी चूक न्ही. दॅट इज ऑल्सो पॉलिटिक्स. नाही परत सांगता हांव तुका की ह्या बाकीच्या ज्यो गोश्टी आसा पळय ते नगण्य आसा आमकां. म्हाका तरी नगण्य आसा. कांयच पडलेलें ना. कांयच ना.